like, subscribe and get notified. Fatorda MLA Vijay Sardesai has declared that the Grand Opposition Alliance, Goa, is only on paper, though they had in principle agreed to form an alliance. However, nothing has progressed beyond that and said that the ball is in the Congress court. But it is very important to come together to defeat the BJP, though it will not be easy, he warned. सगळ्यांनी एक जावंक जाय आणि बीजेपीचे विरोध आमी एक लढो उबारूंक जाय, युनायटेड एकवटान लढो उबारूंक जाय, हो आमचो विचार आशिल्लो. सगळ्यांचो विचार हा लोकांक हे जाय, हे काँग्रेसूय म्हणटा, रेव्होल्युशनरी गोवन म्हणटा आनी हांवूय म्हणटा. हांवें पयलीं रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचे लिडरां कडेन उलोवणी करून तांकां एक बरोबर येवपाची गरज सांगून तांचे कडच्यान एक कन्सेन्सस घेवन आमी दिवाळीच्या पूर्व संध्येक आमी सगळे तिनूय पक्षाची लिडरशीप एक जाली पूण अधिकृत रितीन अलायन्स कितें जातलें कशें जातलें हें आमी तेन्ना डिस्कस करूंक ना. ताजे मागीर थोडी डिस्कशनां जालीं आनी मागीर बाब युरी आलेमावाचे बर्थडे परते पब्लिकली आमी हात वयर काडले आनी ताजे मागीर बाब युरी आलेमावान म्हणलें की एक ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हणल्यार गोवा हे आतां फुडें बीजेपीच्या विरोधान लढो उबारतले. हे अलायन्साचें इतल्याचेरूच उरना, आमी खंयचे सीट कोणाक पडटले कितें तें फायनल स्टेजीचेर आमचें डिस्कशन कांय पावूंकूच ना. म्हजे कडेन तरी डिस्कशन इजिदोराक घेवचे पयलींच्यान खूब तेंपाक बंद आहा. सो आतां पयलें हें अलायन्साची खबर. अलायन्साचो बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ द सिनियर पार्टनर ऑफ द अलायन्स. आमचो तेन्ना असो प्रपोजल आशिल्लो, बॉल पार्क प्रपोजल असो आशिल्लो की 10 सीट आमी झगडटले, 10 सीट रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी झगडटले, 30 सीट काँग्रेस झगडटले. खंयचें कितें तें मागीर उलोवया. आतां हें जाता जायना कितें जाता तें सगळें फक्त फुडाराकूच कळटलें. तें काँग्रेसीन तुका उत्तर बरे भशेन दिवंक जाता, कित्याक तांचे कडेन तें आसा आनी सिन्स दे आर द मेजर पार्टनर एंड द बिगर शेअर होल्डर ऑफ द अलायन्स, दे हॅव टू बेल द कॅट. आतां तूं आयलो डिफेक्शनाचेर. काल रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन एक प्रेस कॉन्फरन्स दिला आनी ते मायन्यूटली प्रेस कॉन्फरन्स हांवें आयकलां. तातूंत पडते तांणी रिपीट केलां की सगळ्यांनी एक येवपाची गरज आसा, लोकांक जाय आनी आमी येता आनी आमी बी सिरियस आसा हे अलायन्स फुडें व्हरपाक. हें कोणें म्हणलां? रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी. हें जें तांणी उलयलां ताजें हांव स्वागत करतां. आय वेलकम दीस स्टँड ऑफ देयर्स that belatedly they have come to know that we need to come together. 2024 लोकसभा इलेक्शन जाल्लें तेन्नाय लोकांक हेंच जाय आशिल्लें, पूण तेन्ना तांकां तें कळूंक ना. आतां कळ्ळें, बरें जालें, बेटर लेट दॅन नेवर. हें एक जालें. आतां तांणी अलायन्स म्हणल्यार GOA ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्साचेर रेफरन्स करीत आहात. तातूंत हें अलायन्स खंय फुडें पावलां, कितें पावलां तें हांवें तुका सांगलां. ताजेर फक्त एक अनावन्समेंट जाला, ताजे फुडें तें कांय जावंक ना. सो म्हाका तें कितें उलयता तेजें म्हाका खबर ना, कित्याक म्हजे कडेन कांय काँग्रेस तशी उलोवंक पावूंक ना. सो इट इज ओन्ली ऑन पेपर, इट हॅज नॉट एक्चुअली फ्रुक्टिफायड. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, आनी चड करून बिहाराचें इलेक्शन जाल्ल्या नंतर बीजेपीक वडोवप म्हणजे सोंपी वस्त न्ही. तूं एक जालो म्हणूनय तूं ताका इजिली वडयतलो अशें जावंक जायना, जावंक शकना. कित्याक महागठबंधन म्हणटा तें बिहाराक आशिल्लें, तेंय एक जाल्लें, पूण तांचें कितें अवस्था जाली ती सगळ्यांनी पळयलेली आहा. सो एक जालेच म्हणून आनी घरा कडेन न्हिदले जाल्यार आमी जिखतले अशें ना. सो आमी हात पांय दोडावंक जाय. सो आमी आमचे सिटां भितर एक आमचो असो एक सीट आहा जो पैंगिणीचो सीट, सदर्न मोस्ट टीप ऑफ गोवा. तो सीट आमी एक खरें रिव्होल्युशनरीक म्हणल्यार मच बिफोर द रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी केम और मच बिफोर द गोवा फॉरवर्ड वॉज फॉर्म्ड, एक प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट्स युनियनाचो सारको एक्टीव क्रांतिकारी भुरगो, त्या टायमा वयलो लिडर, मागीर लेबर युनियनान लिडर जालो असो प्रशांत नायक म्हणून आमी कॅन्डिडेट घालपाचें डिसिजन घेतलें. हो आमचो पक्षाचो फावंडर मेंबर, हो आमचो जनरल सेक्रेटरी पार्टीचो, आनी हो दीस इज पुटींग अवर बेस्ट फूट फॉरवर्ड. आमी जिल्ल्याक चड तितलें कोण इम्पॉर्टन्स दिना, पूण आमी इम्पॉर्टन्स दिलें आनी आमी बरो आमचो उमेदवार फुडें घालो. आतां हो उमेदवार जिखून हाडूंक जाय. हो उमेदवार कांय डिफेक्टर न्ही. इजिदोराक आमी पार्टीन घेतलो
ताणें सांगून थंयच्या लोकल युनिटान सांगून की 6,000 मतांचो गट्टो जो आहा जो इजिदर रिबेल जालो BJPंतल्यान आनी इंडिपेंडंट रावलो आनी नंबर 2 आयलो गेले 2022 इलेक्शनान ते 6,000 वोट ताजे कडेन आसा ते वोटांक तुमी सोडचे न्ही ताका बरोबर घेवन ते वोट घेवचे हाजे खातीर आमी ताका घेतला प्रशांत नायकाक जिखोवपाक जिल्हा परिषद इलेक्शन इतल्याचेर आमी जिल्हा परिषदाचेर दवरया. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Are you coming for IFFI? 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 IFFI is a 9-day International Film Festival of India where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it. Hello, my name is Siddharth Naik. अपन इस सिनेमा है, मैंने भी कार्ड कर दिया है और आप लोग जल्दी से आओ कलाकृति में जल्दी से अपना यूनिट कार्ड ज्वाइन करो.